सगळ्यांना नमस्कार. आज गुढीपाडव्याची सगळ्यांना पहिली शुभेच्छा दितात. जसं गिरीश वगैरे झाल्यानंतर आपल्या काही चालेल शेड रेडी असली सगळे टाईल्स ना असल्या कारणान काही सण जातालो देवळाचो तेन्ना त्रास जातालो. माती उडटाली जावं ते चप्पल घालना आसतना थंय बसपाक चलपाक त्रास जाताले. सो म्हाका एक पायरी मारीत ह्या साई बाबा देवळाची वॉलान देवळाची कमिटी जी आसा एक पायरी मारीत काम करीत आसा. पयली तेन्ना देवूळ जालें, मंडप जालो, म्हणजे फुडली तेंच्यांनी तो ते बांदलें. मागीर जशें तुमची मागणी आशिल्ली साऊंड सिस्टम दिली, खुर्च्यो जाय तितल्यो दिल्यो आनी एक मागणी आशिल्ली देवळाची की हांगा वेगळे कितें टायल्स घातले जाल्यार बरें हांगा नाटक आसूं देवळाचो व्हडलो सण आसूं वर्धापन दिवस आसूं किंवा कितें पुजा आसूं हांगा बऱ्या तरेन आमकां हो सेलिब्रेट करपाक मेळटलो म्हणून. सो आयज जी जी आसा ती आयज बऱ्या दिसाक आयज गुढीपाडवो आनी बरें मुर्ताच्या दिसा आमी जो फावंडेशन स्टोन घालता बेगींतल्या बेगीन आमी तें कंप्लिटूय करून दितले. पूण हें करता आसतना म्हाका दिसता कमिटी मेंबर जे आसा तेंचें हांव अभिनंदन म्हणटा. ते कंटिन्युअसली आमचे कडेन फॉलोअप करताले. गिरीश भाई आसूं, सूरज आसूं, सगळे अध्यक्ष आसूं, सगळे कमिटी मेंबर आसूं, हे सगळे सोबते सप्टेंबर सुद्दां फॉलोअप करीत आसा. सो आयज बऱ्या दिसा कवर करुया. आनी हांव हें करता आसतना आमच्या पंचायतीचे उल्लेख दिवपाचो पंचायत मेंबर आसूं किंवा जिल्हा पंचायत मेंबर आसूं बेस्ट कंटिन्युअसली आमी एकठांय जावन काम करता, एक टीम म्हणून काम करता. आनी तशेंच जिल्हा पंचायत मेंबर आयज काही कारणान खंयच्याय देवळान फंक्शन आसा ताका लागून हांगा पावना. पूण तेंच्या मार्फत सुद्दां खुर्च्यो दिल्यो गेल्यो, साऊंड सिस्टम दिली गेली. पंचायत सुद्दां आपल्या मार्फत कितें कितें जाता तें आमी ट्राय करता दिवपाक. सो एक गजाली बऱ्यो गजाली आमच्या गांवांत घडून येता, बऱ्यो गजाली आमच्या देवळांनी घडून येता. ताका लागून आमचे सगळ्यांचे हांव आभार मानता. आनी हे सगळे करता आसतना इम्पॉर्टंट आशिर्वाद तुमकां आयज तुमी आशिर्वाद दिलो म्हणजे काम आमी फुडें वचूंक पावले. समजा आमचे पंचायत मेंबर जावं एक आमचे झॅडपी मेंबर जावं तुमचो सदांच आमकां आशिर्वाद आसता, तुमचें सदांच प्रोत्साहन आमकां आसता. आनी हेका लागून हांव तुमच्या सगळ्यांच्या मनाक घालतल्यान म्हाजे तर्फे पंचायती तर्फे आभार मानता. सगळ्यांक बरें करता. आनी पाडव्याची शुभेच्छा दितना थंय बाबा म्हाज्या कडेन मागता की तुमकां सगळ्यांक आयुश्य आरोग्य बरें यश दिवं, तुमच्या भुरग्या बाळांक बरें आयुश्य आरोग्य यश दिवं. आनी इतलें सांगता. आनी आयज हो उक्तावण सुवाळो जो आसा आमी सगळ्यांक मिळून आयज हांगा करुया आनी बेगींतल्या बेगीन एक सुंदरशें हांगा एक धाकटुलेशें हॉल टायप आमकां हांगा पळोवपाक मेळटलें. तुमकां सगळ्यांक थँक्यू. देव बरें करूं.